हांव डायरेक्ट उलयतां कारण ही मॅसेज सगल्यांक कारण स्वता तेंचे उलयतां फोटी उलयना म्हाका भाव भयणां सगळीं जाणाय आनी हें तुमी सगळीं आयकाय. हांव जेन्ना टिकटॉक कोतालो तेदोणा ह्याक कांय खबर नासली टिकटॉक म्हणल्यार कितें तें. पूण हांवें मागीर तें सगलें जायना न्हीद जायना हें जायना तें जायना म्हूण सगळे युट्यूबार फेसबुकार सगळे कडेन जायना जालें न्हीद जायना जाली आंग भांग उसडों लागलें दुखों लागलें तेका लागून हांवें टिकटॉक बी बंद केलें आनी फेसबूक चलोवपा लागलो आनी युट्यूब. आतां आयक हांव जेन्ना व्हिडियो कोता न्ही तेदोणा म्हगे काळजा दूख जालें जाल्यार व्हिडियो कोता. ती कोणागे बायल जावं कोणागे घोव जावं कोणागे चेडूं जावं वो कोणागे माय जावं कारण आमी गोंयकार आनी देवान तें म्हाका टॅलंट दिल्लो आहा जो मनीस एकसूर जालो आहा आनी वाटसुर्या वाट दाखोवपा. एक मनीस दुकानांतल्या 10 मनीस तेजे फातर माताय जाल्यार ते एकसूर मनशा बली उब रावन म्हगे आदार दिवपा. आतां पळोवयात मोगा भाव भयणांनो ह्या संवसारांत चेडो आनी चेडूं जल्मा येयली जाल्यार आवयक आनी बापूयक भिरांत आसता फकत चेडवाची धुवेची चेड्याची न्ही. चेडो आपल्या हात पांयाचेर उबो रावन कितें कोता आनी चेड्याचें नांव पिडार जायना. एक चेडवाचें नांव पिडार जाता. आवयक सदांच आनी बापूयक धुवेची चेडवाची भिरांत आसता जे मेरेन तें वाडोन व्हडलें जावन काजार जावन घोवाच्या घरांत वसोना ते मेरेन. पूण थोडे मनीस आसात चेडवाचें नांव पिडार करपाक ताका त्रासान घालपाक तेची ती आपणां भाव भयण्यो आसात म्हणून. आतां हांव सांगता तें डायरेक्ट नांव घेवन व्हिडियो कोत्ता. आग्नेलो क्वाद्रस वेर्नेचो कुयट शारांत आसा. तो 8 वर्सां आदीं म्हगे बरो फ्रेंड मागीर आमगेली फ्रेंडशीप मातशी जाली आनी पयस जालें आनी हांवें टिकटॉक बंद केलें जायतो तेंप जालो. रामादानाच्या दिसान सुमार 20 दीस 15 दीस आसलोले आनी तेन्ना ते टिकटॉकाचेर आसताले. हांव टिकटॉक चलयनासलो. टिकटॉकाचेर तांच्यो फ्रेंडां मदें झगडीं झुजां जावपाक लागलीं आनी हीं आतां झगडीं झुजां जावन ताका जायते जाणांनी गाळयो मारल्या आनी कितें केलें. हांव फामाद आहा आनी आख्या संवसार आहा म्हणटरी म्हजीं मोगाचीं भाव भयणां आयकतात म्हणटरी ताणें म्हाका उजार केलो. म्हजे लागीं उलोवपा लागलो जायतो बरो सारको जीव काडून हातीन दिता तसो आनी म्हाका म्हणलो टिकटॉकाचेर बरें फन जाता टायमपास जाता यो रे आनी म्हाका नाका रे टिकटॉक हांव येयना रे म्हण कितुले सांगलें फोर्सान तेणें म्हाका टिकटॉक डावनलोड करूं लायलो आनी हांव टिकटॉकाचेर येयलो. आपणागेले टिकटॉकाचेर कोणाले वचनाका अशें तें सांगूंक लागलो. आतां टिकटॉकाचेर कितें जाता तें म्हाका खबर नासली. एक दीस काडलो आपणें लायव्हाचेर हाडलो आनी उलोवपा लागलो अशें तशें उलोवपा लागलो. तेदोणा म्हगे जायते फ्रेंड आहाय ते म्हाका मेवले. ते उपरांत केन्ना वयता हांव भायल्यान रावन चोयतालो भितर वचनासलो भायल्यान रावन चोयतालो आनी तेजे पयलीं देखून हांव वयतालो पूण अशें करून वचनासलो पर्सनली. जालें कितें राती 2-3 न्हिदताले आमी रामादानां उलोवप आनी तो रातचो 1-1:30 तेश कोन्न सुणवता कामाचो तो देंपरां 11:30-12 तेदो वयतालो एका स्टार्ट केलें. आमगे कितें आमगे रातीकोर होकोर रामादानां 2 बी जाताय. आतां म्हणटा 10:30 म्हळ्यार 1 म्हळ्यार काबार. वो आपल्यागे झगड्यां म्हाका ओडून वतालो आनी आपल्याक सपोर्ट करपा आनी तो म्हजी जायती खबरो बी कोतालो त्यो म्हाका तेदो खबर ना. हांव मूय जायन साकोर खावपा लागलो ऊ तो सांग तितलें आनी कोणा सांगो लागलो मिन्ना आपोण्यान फेमस केला टिकटॉकाचेर फामाद केला अशें तेशें बगारा म्हाका थंय टिकटॉकाचेर हांव फामाद करपा हांव खूंय आहा आनी तूं खूंय आहा. त्या उपरांत आनी एक चेडा बरी झगड्यांक आयली मागीर त्या चेवडाचें नांव पिड्यार करूंक लागलो. तेदोणा हांवें ताका जायतो सपोर्ट करून त्या चेवडाक तेगे हितूलो पयस केलो आनी
तेणें सॉरी बी मागली आनी काबार केल्या. आतां कितें जालें तेचें? एक आमगे गोंयकार भुरगीं, तेजें नांव तुमकां सांगना, हांव सगल्यांनी पळयलां. कोणूय जावं दी, कोणागेली भयण जावं, दुस्मानागेली भयण जावं, वो तुमगेली कोणागेली तो भयण आसतली, ल्हान भुरगीं तें उणें 35, 25, 30 तेशें करून आसतलें. दुस्मान पासून जावं तें बाबडे एक चेड्याचो मोग कोत्ताले. आनी चेड्या मोग कोत्ता आसतना तुमी जाणाय मोगा भाव भयणां, मोगान पडलें म्हणटरीच चेडे कितें कोतात, आपणा हो फोटो धाड, तो फोटो धाड अशें कोताय. आनी मागीर ती मोगान पीस जावन बाबडे फोटो धाडटात आपले कुडीचे. आनी विंगडे ट्रस्ट करून मोग न्हू तुमचो, आनी मागीर चेड्यानूय तेंकाय धाडप अशें एकामेकाक धाडटात. आतां तें तुमच्या बोली आसपा जाय. केन्ना तुमचे मदें झगडीं झुजां जालीं, तुमी एकामेकाक सोडून गेलीं, ब्रेकअप जालो, त्या दोणां तुमी तें डिलीट करपा जाय. तुमी कितें गा म्हळ्यार रागान एकामेकाक शेअर कोत्तात, दुसऱ्यांक दाखयतात. तेशें करून रिलेशनां जाय जावन आसता, जावं चेडवां जावं बायलो, पर्सनल तें केन्ना शेअर करप न्ही, कोणूय जावं तें. आतां वागनेलो म्हणटाय तो तेंगे कोणूय न्ही, तो एकले चेवडाक भयण मानतालो आनी तें चेडूं हें पळय आपलोले फोटो दाखयले म्हणटा तें त्या चेवडागे बॉयफ्रेंडा कडेन तेंय घोट जालें. आतां हें चेडूं मेळ्ळें म्हूण त्या चेवडा सोडून दिलें आनी तेंगेले लायव्हाची झगडी जावपा लागल्यो. आनी तो लायव्ह रिकॉर्डाक कोडे मोको आहा टिकटॉका वयलो, आख्खो रिकॉर्डींग आहा मोकोडे. कोण कोण ते हेजे टिकटॉकाचेर उलयतालीं त्या दिसा, आनी कोणी ते फोटो दाखयल्याय आनी शेअर तेका कोणी केले तेय हाय. वो आतां हाल दिसा 2 व्हिडियो काडले नांव घेयनासतना. तें कोणा हरजोलें मुसता, हांवें नांव घेवं ना. हांवें पयलीं म्हणलें हांव उडयतां तें कोणा लागत तेणें घालपाचें. क्लिफ म्हूण येयलो, एकू फ्रेंड आहा तेगे फेसबुकाची, आनी म्हाका म्हणलें तें काबार जालें, तेंचे मदीं काबार जालें अशें तशें सांगूंक लागलो. हांवें म्हणलें तूं मदीं पडनाका म्हणें, तूं मदीं पडनाका, तूं ना मरे तिंगा मदीं पडनाका, ब्रादर अशें तशें उरलो. हांवें म्हणलें हांव एक फावटी स्टार्ट केलें जाल्यार हांव कोणाक आयकना, मागीर भाव भयणां लेगून. कित्याक एक चेडवाक गेलो रेस्पेन मान वाऱ्यार उबलोलो, म्हाका चोवपा जायना, तुका मॅनर्स ना अशें तशें म्हणलें. मगे हिरोलें, हांवें गाळी बी घायल्यो मॅसेजराचेर, तेका हांवें गाळी बरोवन घायल्यो, कळ्ळें तुका. आनी जितलें तो म्हाका चॅट कोता तितलें हांव पाक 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 स्क्रीनशॉट करीत आहा. त्या खबर पासून आतां तो हिंग उलयता आसतना चयता आसतलो, तो आवय डिलीट कोत्तलो म्हाका सगळीं स्क्रीनशॉटां. हांवें कितें चॅट केलां, तेणें म्हाका कितें चॅट केलां, मागीर लास्टाक तेका सांगिल्लें हांवें व्हिडियो कोत्तलो. ओके केलो. 2-3 जाणां आमकां धाडले तेणें. हांवें मागीर म्हज्या फ्रेंडा एकठांय केलें, ग्रूप कॉल केलें, वॉट्सॅपाचेर ग्रूप कॉल केल्या. ते बाबडे बरे, ते तेका सोजमायताय, सॉरी म्हूण काबार कर अशें तशें. हांवें म्हळें हांव काबार कोत्तां, तूं सॉरी म्हण. होगा ते चेडा कडेन सॉरी माग, आपणान चूक जाली, आपूण केन्ना करपा ना, आपणा बायल भुरगीं आहाय, माय पाय आहाय, चूक जाली म्हूण. म्हगे हितू गुंड आहाय, तितू गुंड आहाय, गोंया हे गुंड आहाय, त्या गुंड, आनी जो पळय त्या गुंडा नांव सांगता न्ही, त्या गुंडा होकोत तो वळखता, तेंचे बारा बसोन नेणा, पियोन नेणा, तेंचे बारा भोंवन नेणा. होकोत नांव आहा म्हूण तो तेंचें नांव उजार कोता. आनी तो पळय त्या गुंडाक पळय म्हणटा, तेंचे बारा हांव भोंवन येयलो मनीस. म्हाका फोटो आहाय, सगळे आहाय, तेंचे बारा हांव भोंवन येयलां रियल म्हूण. आनी हो बेश्टो आमकां भेटला पा. तेका हांवें सांगून मागीर नांव घेयनासतना व्हिडियो केलो. आतां तेजें नांव सांगिल्लें हांवें. आनी एक 4 दिसान तेंची नांवां हांव तुमचे मुखार घेवन येतलों. क्लिफ म्हणटाय तो अमेरिका आहा. तो त्या चेडा कडेन फ्रेंडली आसलेलो. उणें वरोस बसुमार तेंगे मोग हितू जालो, तीं सारकीं एकामेकाक पीस जालीं, एकामेकाक दाखयलें अशें तशें. दुसरें चेडूं लंडन आहा. तुजें नांव घेयना, लंडन आहा. तुवें म्हजें उलयलें जाल्यार तुजें नांव घेता, कित्याक तुवें म्हजें उलयलो ना. तुजें नांव घेयना, तूं लंडन आहा.
त्या लायव्हाचे हांवें दाखयलें म्हणटरी तुजें नांवूय येता थिंगा आनी तिका फोटोय येतलो सगळें येतलें 4 दिसान तो लायव्ह हांव दाखयतलो पूण ते चेडवाक घे पळय विंगडा फोटो घायला न्ही तितलो हांव तितले प्लेसीचेर काट कोतलो तो दाखोवपा न्हू पूण तुमी कितें उलयला आनी कोण फोटो शॅर कोता तें दाखयतलो उल्लो दाखोवपा न्हू उल्लो तेगे पाट दाखोवपा न्हू तितलो काट कोता हांव आग्नेल उलयता धाड फोटो धाड हांव दाखयत न्ही म्हणटा धाड म्हणटा आग्नेल उलयता आनी तेगे फेसूय दिसती पडटा तुमकां तें लंडन आहा तें चेडूं शाना राजा नानी धाडचो रे शाना धाडचो रे धाड धाड कोता लंडनसान तें चेडूं काडटा तेका फ्रेंडली आनी तें काडटा आग्नेला धाडटा आग्नेल काडटा लायव्हाची दाखयता आतां हांव म्हणटा आग्नेल काजारी बायल भुरगीं हाय हें तुका सोबता लोकांगे भुरग्यांक घेवप विंगडा फोटो दाखोवपाक तुगे दुस्मान काय तेका कांय ना तें तुका फ्रेंडली नासलें कांय नासलें तुका तेंगे कित्याक पडों नासलें तूं म्हणटा आपूण तेगी भयण आपणागे भयण तूं मानदी ती भयण तूं कुडी आशा कोता तूं मानना भयण म्हूण तूं फकत कुडी आशा कोता आनी एकल्या भयण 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 म्हूण मानतालो तेजे बले नार्क जालो आरती करूंक सोदतालो मांदीत म्हणटाय तो फकत मिनीन फिलीप कोस्ता बादशा भाव भयण मांदिता तो केन्ना वायट नदरेन चोयना कोणाचेरी देखून योग्य ती काळीज करून म्हाका उलयताय आतां म्हाका पयर तो मॅसेज घाता तेंगे काबार जालें तेणी उलोवन केलें अशें तशें सांगता हांवें विडियो केल्लो त्या चेडवाचेर तुमकां लागून नासलो त्या चेडवान म्हाका उलोवपा जाय बाबा आनी विडियो कोनाक म्हूण आमगे मेटयली म्हूण त्या चेडवान म्हाका उलोवपा जाय आतां तें चेडूं सोदीत हांव तेका वळखत तेका पूण त्या चेडवा सोदीत हांव तें मेळना म्हाका कॉन्टेक्टाक एशें कित्याक तें कॉन्टेक्टाक मेळ जायत तें क्लिफ म्हणटाय ताणें आपणागेलें कसलें तरी विंगडें पिक्चर धाडलें आसता तेका तें मेळ्ळें म्हणटरी हांव मागीर तुमकां कितें दाखयतलो तूं अमेरिका आहा आनी इतल्यान कांय जालें ना हो पळय विडियो NGO गोंया रिपोर्टर रमेश नायक गोवा न्यूज चॅनल 365 प्लस NGO वयतलो आनी आग्नेलाची केस जातली आनी हांव कोत्तोलो मागीर चोयता तूं इंग्लंडा आयलँडार वयता वो अमेरिका वयता वो खूंय येता तुका हांवें सांगलोलें गुन्या बॉक्सांनी माग हात जोड्यांनी त्या चेडवा कडेन म्हाका विडियो धाड ना तर लायव्हाची हात जोड्यांनी थंय सारी हें सॉरी तेका लागना तुमी वायरल कोतले विंगडे फोटो आनी सॉरी म्हूण काबार कोतले आं ती आख्ख्या संवसारा पावयलें सॉरी म्हळ्यार काबारू हांव तुका जिता मात आनी मागीर म्हणटा हांव सॉरी म्हूण तें जायना जायना आनी म्हाका धमकी दिवपानी 100 पाट चिंत्याय म्हाका धमकी दिवपा कळ्ळें तुका म्हज्या हाडल्यान बॅकग्रावंड कांय ना हांव स्वता पासत जियेतां स्वता पासत मरतां आनी आग्न्या लागीं आतां फ्रेंड सगळे म्हाका ग्रूप कॉल कोतले त्या वेळार कामार आहा आग्नेल कोद्रस शेफ म्हूण हिंगा सालमिया काम कोता आनी हो विडियो तेजे फुडें पावयाय कित्याक तुवें म्हाका हें केलां आनी म्हाका सगळे सबूत आहाय तो आख्खो विडियो म्हाका कडेन लायव्ह रिकॉर्डींग आहा तुवें पळ केला तुवें फोटो पळ दाखयता आनी तुमी उलयताय तो सगळो विडियो रिकॉर्ड म्हाका आहा प्लस फोटो आहाय स्क्रीनशॉटां प्लस हें चेडूं मेळ्ळें म्हणटरी त्या चेड्या गेले कितेंय विंगडे बी त्या चेड्यान त्या चेडा धाडलें जाल्यार मेळटलें फकत तें म्हाका कॉन्टेक्टा मेळ्ळ्या पुरो आसूं जाय कित्याक त्या चेडवान दाखयलें म्हणून तो चेड्यानूय दाखयलें आसता न्ही तेगलें आसतलें मेळटलें आनी लंडन पळ चेडूं आहा तुजें नांव घे ना तुजें नांव जाणा तुजें नांव जाणा सरनेम सांगना सरनेम कोस्ता तुगेलें मुखार नेम सांगना सरनेम तुगेलें कोस्ता सेम म्हगेलें कळ्ळें फेक आयडी घेवन म्हाका हें कशी
तेदोण हांव डायरेक्ट नांव काडटा तुजें आनी फोटो घेवन येता तुगेलो आनी तेजी ऑलरेडी फोटो आहा ते टिकटॉकाचेर पळय उलयलां तुमी तेजी ऑलरेडी फोटो आहा लोकांगे भुरग्यांगे हे भाशेन नांव पेडा कोताय तेका हांव सारको निटायेर हाडटा आनी काणकोणा आनी कुंकोडेचे भुरगे तुका ऑलरेडी मारून रावताय आग्नेल शेत म्हणटाय तेका म्हाका दिसना तूं खंय गेलो जाल्यार सालार येतो म्हूण ते अमेरिका येतो म्हूण येवपाना ते अमेरिका थिंगाय आनी तो येता तेदो म्हळ्यार ते कुडीचो पावर पडलो आहा तर काबार तेदो थोडी पडटलें म्हाका चेवडान देखून सांगिल्लें जाल्यार हांव स्टॉप जायना कित्याक त्या चेवडा नांव ना हिंगा देखून तुमी मुगे मोगा बावयणा हें लिसांव तुमकां जी हें लिसांव तुमकां सगळ्यांक कोण बायलां जावं चेडवां जावं लंडन जावं खंय जावं जी पळय तुमी घोव आसतना वो घोव नासतना वांक बार आसतना चेड्या मोगान तुमी सार पीस जाताय आनी एकामेकाक कितें नाका जालेले फोटो धाडटाय विंगडे जावं बाथरुमा वचोन आनी कितें तें सारकें न्ही ते चेडे फकत तुमची कुडी आशा कोताय जो मनीस काजार जायन इगोजीन मुदी घालून तुका देवाच्या नांवान तुका वता त्याच्या मनशाक दाखोवपा जाय कुडी हें देवान खूद बायबलाचेर बरयलो आहा पूण हें तुमी देवागेलें फॉलो कोनाय आंकवार आसतना पोजडेपण कुडी संबंद जोडूंक जायना बायबलाचें आहा पण तूं आंकवार आसतना कुडी संबंद जोडटाय देवागे हुकूम पाळनाय आनी मागीर हे भाशेन जाता आनी मागीर तुमचें मागीर टावटूंक जालो म्हणटरी हे भाशेन तुमगेले बिंगडे फोटो वायरल जाताय हांव त्या चेडा सपोर्ट कित्याक करता तें सांगता तुमकां तें चेड भाडें जीव दिवपाक गेलो आपूण जीव दिता म्हूण आपण आनी नांव ना गोंयां तशें सगळ्या हो विडियो स्क्रीनशॉटां फोटो वायरल जालो न्हू ताणें टिकटॉकाचेर विडियो केलोलो देखून म्हजी काळजां जायती दूख भोगली त्याक भाडें कोणूच सपोर्ट कोना हांव कोत्तो म्हूण तेगे माय बाबडी गरीब आनी तेवूय गरीबूय हाल तेका कितें जाल्यार तेंगे मायक पायक कितें कोण पुसतलो थोडे तियात्र दिसाय मागीर कोण मेलो म्हणटरी सपोर्ट करूं येताय कांतर करूं येताय जावं NGO जावं सगळे पूण संवसारान हें सगळें घोट्ट्या दोणां जीव दिच्या आदीं कोण सपोर्ट कोना कोणा पळोवन वचना मागीर मोर्चा काटाय प्रोटेस्ट कोताय कॅन्डल लायन घाताय कॅन्डल घेवन भोंवताय जस्टीस मागताय संवसारान हें घडचे आदीं जीव दीस आदीं कॅन्डल लायन नाका ना म्हूण प्रोटेस्ट नाका फकत तुमगे सपोर्ट जाय भुरग्याक थोडे तेगे फोटो चोयन वायट चिंतन हाडून कितें कोताय जे वस्त करूं नाकाय न्हू त्यो वस्त जातात तेगे फोटो पळोवन म्हाका जायत जाणां सांगताय पूण हांव कोता हाका नार घेयना म्हाकाय ते ऑलरेडी फोटो पावलोले हांवें ते डिलीट मारलोले फकत हांवें दवरला हो विडियो मोकोडे टिकटॉकाचो आख्खो रिकॉर्ड आहा तो दवरला तो म्हाका हाल केन्ना बऱ्या पडटलो म्हूण आनी हो 4 दिसान तुमचे मुखार हांव लायव्हाचें हांव दाखयतलो त्या चेवडा फोटो दाखोवपाना तो हांव दाखयना आख्ख्या संवसारा मुखार फकत कोण तेका विडियो तो फोटो घालूं लायता आनी कोण पोस्टींग घाता तेंचे सगल्यांगे फोटो आहाय थिंगा फोटो येतले त्या भुरग्यांक तुमी सगळे व्हरतले आनी त्या दिसा आयज त्या चेवडा नांव पळय घेयना तेगे पासून नांव थिंगा आहा तें दुसरें पूण फोटो येतलो तेदोन तुमी कोण ना कोण व्हरचलीं आनी हो दुसरो पळय चेडो आहा अमेरिकाक क्लिफ म्हणलो क्लिफ तेगे जाल्यार दाखयता तुमकां
देखून भुरग्यां चडशें लंडन रागा जायनाका हांव सांगत न्हू लंडना भुरगीं सगल्यांक गेलीं न्ही थोड्यांगे भुरगीं ड्रग्स बी घेताय आनी हांव जाणा देखून भुरग्यां मोगान सांगाय रागान सांगल्यार ती मागीर तुमच्या हाती भायर पडटाय मोगान सोजमाय आनी तुमी जोटाय म्हणटरी कितें कोताय भुरग्यांक सूख दिवपा वयताय भुरगीं शिंकता आसतना भुरग्यांक मोबायल पासून दिवप न्ही जावं मागोत तें दिवप न्ही दिसतूय माय पायचो मोग कितें करपा जाय वडिलां रेस्पेद मान कितें दिवपा जायो केश कोन्न शिकोवपा तें सगळें तुमी शिकोवपा जाय पूण तुमी तेंकां सोडटाय टिकटॉकाचेर येताय फेसबुकाचेर येताय आपणाक गेलें चाट कोताय भुरग्यांक सोडून दिताय भुरगीं मागीर अशें करून पाड जाताय एक पाट भुरग्यां मनां गेलीं मागीर भुरगीं तुका हातीन धरूंक मेळना तुमी म्हटलें काजार जावं तूं भुरग्यां जल्माडेन तें उलय म्हूण काजार जायन भुरग्यां जल्मा हाड न्हू शिकोवपा नाका काजार जायनासतना पासून हें लेसन दिवपा जाता बायबल उगत केल्यार सगलें मेळटा बायबलाची नांव म्हूज पेडा जायना मोगा बाबणें नांव तुमचें पेडा जाता तुमगे भुरगें बाळा पेडा जाता हांव सिंगल म्हाका कित्याक पडा तुमकां लेसन दिवपाय तुमकां शिकोवपा तुमकां जेन्ना जाता आनी तेजो म्हजी काळजांत दूख भोगवता म्हाका केसो गरज आसली तें पडपाक कारण त्या भुरग्या बाबड्या सगळे फाटी लागले तेजो फायदो काडपाक थोडे तेगेले फोटो घेवन तेका ब्लॅकमेल करपा सोदताय गोंय तरी आपणा बोली यो आपणे रुमा यो हांव फोटो वायरल करतलो अशें करून ते चिवडा तुमकां खबर आहा अशें करून फायदो काडटाय भुरग्यांक मागीर आनी कोण भायर गांठी कोनाय गोंयकार कोताय तुमी म्हणटाय न्हू गांठी गोंय कितें जाल्यार गांठी कोताय गांठी कोनाय गोंयकार अशें करून तेका तो फोटो घेनात तेका देखून तुमी सगळीं सिंधान रावय जेन्ना हेसू कोणी पडी पडटाय जावं चेडो जावं आंकवार जावं काजारी हे चलयो एकामेका नाग जालोले फोटो विडियो धाडनाकाय तो आपूण घेवन भोंवता थोडो ती कितें फोटो धाडलो आसल्यार तो काडटलो आनी दुसऱ्याक चान्स दितलो आतां तूं फोटो दाखय आनी तेका भिवयरी तें तुजी भुली येतली नाजाल्यार तेजें नांव पेडातलें मागीर तुका तेजी भुली वयच्या पडटा तो आपणाची आशा बागोली म्हणटरी काडटा तो काडटा तिसऱ्या दिता मागीर तिसरें काडटा तुका हांको हें कोता आपणा भुली आपणा भुली न्हीद येयना सगळ्यांक दाखयता अशें करून मागीर तूं रानी जाता तितूय चिंताय मुगा बाबयणांत अशें करून वायट रस्तो धरूंक पावताय तुमी असो वायट रस्तो धरूं नाका म्हूण मुगे मोगा बाबयणा हांव सपोर्ट करतां तुमी कोणा गेलीं तरी भुरगीं कोणा गेलीं तरी भयण्यो कोणा गेलीं तरी बायलो पूण मुगे मोगा भयण तुमी चिंत्याय नदर मारे आनी हांव कितें सांगत तेजी नियाळ करे ह्या भुरग्याक सपोर्ट कराय तुमी आपणागे धुवशी आपणागे भयणीशी म्हूण वायट नदर घायनाकाय आयज तूं दुसऱ्याक करतलें हाल्यार मागीर ते तिगे फामिलीची येताय तिगले भुरग्यांची तिगे बायलेची कोण तरी येता देव चयता देव रावता तुमी मुगे मोगा बाबयणा तेका सपोर्ट करतलीं काय म्हूण हें आमकां कित्याक पडा लोकांगे भुरगीं तें अशें करून तुमी चिंतताय हाल तें कितें जालें मेलें जाल्यार थिंगा RIP रेस्ट इन पीस मागीर हार्ट बीट सिंपथी घालूं आसनाकाय तें घालून फायदो ना संवसारान आसतना करपा जाय तुमी कितले फावटी सांगता संवसारान आसतना पेजी नीस गायनाय पूण मेल म्हणटरी तेंची हाड काटाय हीत घाताय गोड्रेज घाताय आनी ही घाताय तेंची पुजा करताय मीस दिताय हें पावना हें दिलो परस संवसारान आसतना करे मुत्री दिन फायदो ना सगलें तेव्हा तुमगे सगळे मुगे गोंयकार मोगा बाबयणांक गेलो सपोर्ट त्या चेडवा करे आनी सोदून काडे असो मनशां हुंय ते नाजाल्यार मोको जाता सपोर्ट करपाक हाल तुमकां कळ्ळें म्हूण तूं मोगा बाबयणाक कोण फुडें सरपाना जप मारे म्हटलें कोण येतलो तुम दुसऱ्या हेल्प केलें जाल्यार दुसरो मनीस तुका हेल्प करता देव चयता सगल्या देव फुडें सराय मोगा बाबयणांत आनी एक चेडूं मनीस जायन बायल मनीस जायन त्या दुसरी चेडे आग्नेला धाडा दुसरी गर्लफ्रेंडान ते गेले तेगे फोटो काण आग्नेला धाडा आनी आग्नेलान काण ते शेअर केले म्हळ्यार चोय तूं आग्नेल केदोळ देंव सारतो मोको जाय जाय चेडवान बायलान उलयना आपणागे कितें कितें दाखयना हांवें केन्ना तें हें केलो ना तोंडान उलयलो रे मोको हें आहा तें आहा पूण हांवें केन्ना वायरल केलो ना आनी हांव तेसो मनीस न्ही थर्ड क्लास
मगे थंय कोण कोण व्हिडिओ एडिट करताय आनी कितें करताय केसो बुरशे एडिट करताय पोस्ट घाताय हांव ते केअर करना कित्याक तो हांव न्हीच मगे तोंड लायलें म्हूण कितें जालें हांव जालो जायत करे व्हडले व्हडले मिनिस्टरां गेले मोदी गेले तेंगेले सगळें करताय आमगे कितें तर हांव रियल खोरें जालें जाल्यार म्हाका ती भिरांत दिसता तो हांव न्हीच जाल्यार म्हाका केसो भिरांत ती मगे तोंड खूंय लाय प्रॉब्लेम ना जायते व्हिडिओ वायरल केले केसो केसो बुरशेले म्हगेले पूण हांव भिलो ना जो मनीस भियोन धांवता आवय जीव दिता तो मनीस गिल्टी पातकी जाता आनी हांव तसो न्ही गिल्टी पातकी न्ही म्हगे मॅडिकल ऑन द स्पॉट रस्त्याचेर खूंय करपाचें ताका लागून आख्खो संवसार लोक म्हाका मान दिता म्हगे मोगा बाबयणांक कळटा तुमकां तुमी म्हगे काळजां सगळीं मोगा बाबयणां आनी तुमी काळजां दवरून तुमकां सपोर्ट करता इतल्यान म्हगे मोगा बाबयणां हांव व्हिडिओ काबार करता आनी देव बरें करूं म्हणटा तुमकां आनी जाता तितलो हो शेअर कर आख्या संवसारा पावों जावो हे सगळे टिकटॉकाचेर रिकॉर्डिंग मोको आहा ते व्हिडिओ एनजीओ करता हांव प्लस एडवोकेटाकूय दितलो आनी मागीर तेणी कितू चार्ज पळय आपणा पे करपा जाय आपणा नांव पेडा केला कितू लाख पळय तेणी हेणी फारीक करपा जाय न्हू ते तेणी उलोवपाचें कारण ही नांव पेडा करपा हिंग म्हज्यान ताका घालून जातालो भितर म्हळ्यार म्हाका नाका हिंग घालें जाल्यार तेगे लायफ काबार जातलें तेचे उडान म्हाका परमिशन दिलें ना म्हज्यान हिंगा करूं जाता तें केलें कारण तो दाखयता फोटो बी ते सगळें हिंगसा हें आसता डेंजर तेवूय तेका हें करून दी म्हूण तेचे उडान म्हाका हें केलें जाल्यार हांव मागीर करतलो म्हाका बाबड्यान इतल्यान म्हगे व्हिडिओ काबार करता काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं आनी थँक्यू वेरी मच म्हणटा आय लव यू